क्रिस्त येण्याच्या काळाचो तिसरो आयतार. ए जेजू, तूं आमकां लागीं आसाय म्हूण आमकां दादोसपण भोगता. तुजी कृपा तूं आमकां फावो कोत्ताय. तुजी पदवी आनी कृपा पळोवंक आमकां फावो कर. ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळाची फुलांच्या पानाची फांती 2 पर्पल आनी 1 पिंक वाती पेटयतना आमी येरांची न्हीद करचे सुवातेर तांकां समजणी दाखोवंक पावूं. हे पोरी आमी सगल्यांक दादोसपण हाडूंक पावूं. सगळे तुजे ओकमान मोगाचो देव बक्षिता. सगल्या तुज्या वायटाक गुणाचे ओकोत दिता. ओतम्या मोज्या काळजांत देवाचे उपकार आठोय. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज जावन आसा म्हज्या जल्माचो दीस. देवान म्हाका 71 वर्सां दिलीं देखून हांव देवाक आर्गां दितां. देवान म्हाका बरी भलायकी दिवंक आनी सांबाळूंक हांव देवा लागीं मागणें कोत्तां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. काळजांत दुख दवरतेल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान हाडला. सोम्यांक काकूट कर, सोम्यांक काकूट कर, सोम्यांक काकूट कर. तूं पाक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पाक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पाक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक काकूट कर, क्रिस्ताक काकूट कर, क्रिस्ताक काकूट कर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांक काकूट कर, सोम्यांक काकूट कर, सोम्यांक काकूट कर. चड पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुजीं भुरगीं सोम्या जेजूच्या जल्माचे परबेक काळजांच्या उमाळ्यांनी ओत्रेकून रावता. येदो वोदो सोडवणदार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान समोरंभूंक आमकां फावो कर म्हूण विस्वासान आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सोफोनियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सियोनाचे दुवे संतोशाचीं गितां गाव. इस्रायेला खुशालकायेन जोय जोय कर. जेरुसलेचे दुवे आनंद भरीत जा. सगल्या तुज्या काळजान खुशालकायेचे उल्हास सोड. तुजेर फर्मोण पडलेलें ते सद्वेस्परान पयस केलें. तुज्या दुस्मानांक ताणें भायर घालें. इस्रायेलाचो राजा सद्वेस्पर तुजे मोदें आसा.
तुजे आनीक विघ्न येतोले म्हूण भिरांत ना. त्या दिसा जेरुसल्या विशीं उलोवन म्हणटलीं, सियोना भियों नाका, तुजे हात गळोवंक दिवं नाका. सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मोदें आसा. पदवेदार झुजारी तो, तुजे विशीं तो खुशाल बरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाचे दीस जाल्ले परी तुजे खातीर खुशालकायेच्या नादान तो नाचतलो. देवाचें उतर हें. इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. खरेंच देव म्हजो तारूक, हांव पातयेवन रावता म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बोल, ताचें हांव किर्तन गायतां. इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. सर्वेस्पराक दिनवासांत व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव गायात. सगळ्या पुरसांक कळयात ताची कौतीक कर्तुवां. ताचें श्रेश्ठ व्हरतें नांव सगळे कडेन परगट करा. इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेली चिटी वेले वाचप. भोव मोगाळ आनी आपुरबायेच्या भाव भयणीनो, सोमया सवें सदांच खुशाल रावात. नव्यान तुमकां सांगता, खुशाल रावात. तुमची सोंसणीकाय सगळ्यांक दिसती पडून दी. सोमी येवचो जालो, कसलेच हुस्के काडून नाकात. पूण तुमकां कितेंय जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशांचे जानवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्ता जेजू सोवें राखतली. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, गरिबांक बरी खबर दिवंक. ताणें म्हाका धाडला, ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पुष्कळ लोकांन स्नानदातार जुआमाक विचारलें, आमी कितें करचें? आनी जाप दिवन ताणें म्हळें, दोन आंगावलीं आसात ताणें कांयच ना ताका एक दिवचें. आनी जेवंक खावंक आसा ताणें तशेंच करचें. दोन वसूलदारूय स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताका म्हळें, गुरुजी, आनी आमी कितें करचें? ताणें तांकां सांगलें, तुमकां थारायलां, ताचेकूय आनीक कांयच ओगलें घेवं नाकात. आनी शिपायांनी ताका विचारलें, आमी म्हूण कितें करचें? आनी ताणें तांकां जाप दिली, कोणाक पिडापीड दिवं नाकात, न्हय म्हूण कोणाचेर बोगलान घालूं नाकात. आनी तुमकां कितें दिसवडो मेळटा तो घेवन दादोशी जायात. लोक देवाचे बासावणेक ओदीक ओदीक रावतालो देखून सगळ्यांच्या मनान जुआंवा विशीं हो विचार उप्रासूंक लागलो.
होच बी देवान मागलोलो न्हय मू सुवाळान तांकां सोमेस्तांक जाप दिवन मुळे हांव तुमकां उदकाचें स्नान दितां खरें पूण म्हजे वण बळवंत एकलो येता ताका ताच्या वाणाची वाडी सोडूंक म्हाका फावना तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो ताचें सूप ताच्या हातान आसा आनी तो आपली मोडणी आसळून नितळ करतलो घोव आपल्या कोड्यान भरतलो आनी तोंड पालो ना तसल्या उज्यांत लासतलो ह्यो आनी दुसऱ्योय जायत्यो बुदी दिवन तो लोकांक शुभ वर्तमान परगडटालो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान तशें दुसऱ्या वाचपान आमी वाचता आनंद भरीत जा खुशालकायेचे उल्हास सोड आनी भाग्यवंत पॉल म्हणटा सदांच खुशाल रावात ही खुशालकाय आमच्या काळजा मनान कित्याक आसूंक जाय हें आमी पळयता आयच्या वाचपांनी पयल्या वाचपान हें वाचता तुजेर फर्मोण पडलोलें तें सर्वेस्पोरान पयस केलें सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो आनी भाग्यवंत पावलू आमकां सांगता देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्ता जेजू सोबे राखतली देव आमकां भोगसणी दिता देव आमच्या सांगाता आसा देव आमकां नवी करता देव आमकां शांती दिता त्या पासत आमी सदांच खुशाल आसूंक जाय आनी रावूंक जाय आयच्या शुभ वर्तमानान जेजूची येण्याची तयारी करूंक आमी कितें करूंक जाय तें जुआंव बावतिस्त आमकां सांगता पयलें म्हणटा दोन आंगावलीं आसात तांणी कांयच ना ताका एक दिवचें जेवंकांक आसा ताणें तशेंच करचें म्हणजे उदारपण दुसरें तो म्हणटा तुमकां थारायलां ताचें कूय आनी कांयच ओगळें घेवं नाकात हें दोन वसूलदारांक सांगता म्हणजे नितीन चलात आनी शेकी तो म्हणटा कोणाचेर बोगळान घाली नाकात कोणाक पिडापीट दिवं नाकात तुमकां दिसवडो मेळटा तो घेवन धादोशी जायात एकाच उतरान दुसऱ्याचो फायदो काडी नाकात आनी ल्हानविकाय पळयता आमी जुआंव बावतिस्त ताच्या जिवितान तो म्हणटा ताच्या वाणाची वाडी सोडूंक म्हाका फावना केदी ल्हानविकाय जुआंव बावतिस्ताची हें सगळें करून जेजूच्या जल्माक तयार आसूंक देवाची कृपा मागुया आमेन सत म्हणटा देवाक सरपोत विदारा बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो आंकवार मोरये ताणें सोडमलो पोंस पिलाताल ताणें खोस सोंसले ताका खुर्साट जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सरपोत विदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तो जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकतात पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन आमच्या मोगाळ बापाचेर विस्वास दवरून कांय आमच्यो गरजो आमी बापाक उबारुया दयाळ बापा
तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूत कोर आमच्या बागेवोन बापान गवळी बापान याज्ञिकांनी आनी मोठवाशांनी आपले मुणयारपण पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान चलोवंक बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी शिक्षणाक फायद्याक पडटात तसले कायदे काडल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूर कोर आमच्या शिकोवप्यांक कालसा मनाची हुशारकाय फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत पोर सुवाभोवतीसाची देख घेवन आमी लांदविकायेन सेवा चाकरी करूंक देवाची कृपा मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया सर्गीच्या बापा ही आमची घालती मागणी स्विकार कर आनी जेजूक आमच्या जिवितान येवकार दिवंक आमकां तयारी करूंक आदार दी हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता पृथ्वीन नीला मनशा बावरान केला तो जातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता नागवालेन नीला मनशा बावरान केला तो जातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपूत विदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका
हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पितांव. तुजे उगणीत पोदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां ओदीक ओदीक वांटो दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचें सोबें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोदकाली आनी सर्वतायें जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोदोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार भरल्या तुज्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवीं येता ताका सोय सोय. सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निनेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कुश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. ते स्पोरींच्या वणजातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरादाचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरा. Babatazzo good porgo tunya somia Gesù ami ordo katawani kal simple pietao title pauti tu voi bovan yesurami tuje moron porgotao. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पोरा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोळीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर.
आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां अंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोन दुतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रास वडकी पोतली आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे लोय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावळटाचे दीस काड आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोजा देवा कारगांव दितलो ताचें नांव सोदांच वाकांटलो मोजा देवा कारगांव दितलो ताची देणी केन्नाच विसरचो ना जितले मळब संवसारा वयर आसा तितलो थिरगोटाचो मोग आमचे थंय जितली उदेन तो सोमतेक पयस आसता तितली पयस देव आमची पातकां काडटा
सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रुचणेक आनी सगळ्या जाग्याक पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओतमी कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. कणवाळ्या बापा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयार जावं. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोडपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे. मोगात जिवीत एकूच बरें, भाव भयणां जिवीत हें खरें. आमची काळजां खोशे नादार, नितळ लावडे बरे उद्गार. आमचो बापूय आसा स्वर्गार, आमचें तो सूख आमचें बांदार. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे. मोगा जिवीत एकूच बरें, भाव भयणां जिवीत हें खरें. मोगल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव दो. आमेन.